भाग्यवंत कुर्साचे कुरवीन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन। सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली। नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजे सांगात हा स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज। भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन। आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव। नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजे सांगात हा स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज। भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन। आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो। नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजी सांगात हा स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज। भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन। भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावच्या खातीर प्रार्थुया। ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्या ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी होत म्हूण आमी मागताव त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन। देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय तुज्या ताबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ आनी चलय आमेन। आराम करया म्हज्या मोगाचेरू आयचो दीस देवाच्या उतराचेर पातयेवन म्हणण्याच्या पुस्तकांत 20:30 म्हणटा अपूर्वाय म्हणटा प्रवोप चॅप्टर 3:1 हांगा म्हणटा की म्हज्या पुता म्हजी शिकवण विसर नाका म्हजे आदेश तुज्या मनांत धर वळी 2 कित्याक तुजे जिविताचे दीस आनी वर्सां ते वाडयतले। परतून म्हणटा म्हज्या पुता म्हजी शिकवण विसर नाका म्हजे आदेश तुज्या मनांत धर वळी 2 कित्याक तुज्या जिविताचे दीस आनी वर्सां ते वाडयतले आनी तुका शांती दिताले। वळी 3 म्हणटा मोग आनी विस्वासीपण तुका सांडिना जावं ती तुज्या गळ्याक बांद तुज्या काळजाचे फाळयेचे ती बरे। वळी 4 म्हणटा तेन्ना तुका देवा आनी मनशा मुखार कृपा आनी मान फावो जातली। वळी 5 म्हणटा सगळ्या तुज्या काळजान सर्वेस्पराचेर विस्वास दवर सगळ्या तुज्या काळजाचे सगळ्या तुज्या काळजान सर्वेस्पराचेर विस्वास दवर तुज्याच बुदवंतकायेचेर पातयेणी दवर नाका। हे सकाळीचे वेळ आमकां म्हणटा की सगळ्या तुज्या काळजान सर्वेस्पराचेर विस्वास दवर तुज्याच बुदवंतकायेचेर पातयेणी दवर नाका। सगळ्या तुज्या वाटांनी ताका वळखून घेवंक सोद आनी तो तुजो मारोग नीट करतलो। वळी 6 म्हणटा की सगळ्या तुज्या वाटांनी ताका वळखून घेवंक सोद आनी तो तुजो मारोग नीट करतलो। आज म्हज्या मोगाचेनो हे सकाळीच्या वेळार देवाक आमी अर्घ दिता आसतना किर्तनांत 80:5 म्हणटा साम 85:7 आमकां म्हणटा उद्धार देवाचे ह्या उतराचेर भरवसो भावार्थ दवरया तेच उद्धार आज तुका आनी म्हाका जिवीत दिवंक शकता मात्र न्हय आमकां जिवाळ दवरता मात्र न्हय सगळे समस्या संकश्टांत देवाचे उतारस आज म्हाका न्ही तुका बादच्या वेला बैता साम 85:7 म्हणटा की तुजो विस्वासी मोग आमकां दाखय सर्वेस्परा आनी तुजी सडवण आमकां लाभय। सांगाता म्हणून म्हणया तुजो विस्वासी मोग आमकां दाखय सर्वेस्परा
आनी तुजी सडवण आमकां लाभय म्हणया तुजो विश्वासी मोग आमकां दाखय सर्वेस्परा आनी तुजी सडवण आमकां लाभय म्हणया तुजो विश्वासी मोग आमकां दाखय सर्वेस्परा आनी तुजी सडवण आमकां लाभय तुजो विश्वासी मोग आमकां दाखय सर्वेस्परा आनी तुजी सडवण आमकां लाभय. आज म्हणजे तुझो विश्वासी मोग प्रत्येक तरां आज बुधवाराच्या दिसा जिवितान दाखय सर्वेस्परा तूं म्हाका चलोंक एक आदार दी वाट दी कित्याक दिसान दीस आमी वचूं चुकोल नासा दिया आमी त्या सर्वेस्परा दिया आमी आमच्या सोम्या ताणें आपयला म्हाका आनी तुका वजे दिवच्या खातीर घेवन परतून पाटी वेचच्या खातीर हर एक दिसा सकाळच्या वेळा आमचे सगळे वचे ताच्या हातान समर्पण दिवया. म्हणजे म्हाका न्हू सुमार एक 21 दिसां पयले एका व्यक्तीन सांगले घडीत म्हज्या जिवितांत बापूर बायन उडास आसा. इतिहासाच्या दुसऱ्या 2 Chronicle chapter 20:1 आमकां म्हणटा ताणें सांगलें उतार ब्रदर हे तुवें पयलें दिलें म्हज्या जिवितांत एक असले संकश्ट आयले की ते संकश्ट परिहार नातल्या बरी कितें करचें कळोंक ना. जायते आयडिया काडली जायते चिंतूंक सुरू केले जायते प्लॅनिंग्स केले खंयचे सक्सेस जावना. निमाणे एक दीस राती हांवें चिंतलें की हांव देवाच्या मंदिरांत वेतालो देवा मुखार बसतालो आनी सगळे म्हजी गरजो ताच्या मुखार उसारतलो. कोण म्हणटा जोशपट राय ते वाचूंक जाय आज बऱ्या रितीन कित्याक देवाच्या मंदिरांत वचून बसल्या वेळार खंयचो फायदो आमकां मेळटा. देवाच्या मुखार बसल्या वेळार खंयचो फायदो आमच्या जिवीत आमी जोड घेवंक शकता. जर तूं देवाच्या मंदिरांत सकाळीच्या वेळार वचून तुजी जिवीत समर्पण करून दिताय तो देव तो खालीच वचे घेवन पाटी धाडिना फुडें आसतो म्हणून. म्हजी अनुभव हांवें कितल्याय पटी पळयला. व्हडले समस्या आयल्या वेळार हर सकाळी वचून सक्रामेंता म्हाका बसल्या वेळार ह्या ताबरनाकला म्हाका बसल्या वेळार हांवें तो दीस आशिर्वादांनी बेसवांनी समस्या संकश्टतावन बाचे विजोवन घेतलो दीस हांवें पळयला. हो भाव म्हणा लागलो गे हांवें निर्धार केले मात्र न्हय गेलो सकाळी मिस्सांग बसलो ताबरनाकला मुखार 8 या 9 दिसा भितर म्हज्या समस्येक देवान जबाब दिली. बट हांवें सोडूना ब्रदर हांव कंटिन्यू सोम्या मुखार बसते आसा. म्हज्या मोगाचें देव विस्वास हांगा म्हणटा पळया अपूर्वायन म्हणटा की इतिहासाच्या दुसऱ्या पुस्तकांत 22:20-5 म्हणटा जोशपटान सर्वेस्पराच्या मंदिरांत नव्या आंगणा मुखार जुदाच्या आनी जेरुसलेमाच्या सभेमध्ये उबे रावन म्हळे सर्वेस्पर आमच्या पूर्वजाच्या देवा तूं सर्गीचो राय न्ही राष्ट्रांच्या सर्व राज्याचे तूं अधिकार चलयते न्ही तुज्या हातांत आसा पदवी आनी सकत तुज्या विरोध रावंक कोणच सकना. वळी 7 ह्या देशाच्या निवास्यांक तुज्या परचे इस्रायला मुखार धांवडोवन तांचो प्रदेश तुज्या इश्टा अब्राहमाच्या संततीक दिल्लो तुवेंच आमच्या देवान न्ही. ती हांगा वस्ती करूंक लागली तुज्या मोनाक तांणी एक पवित्र स्थान बांदले आनी म्हळें वळी 9 वेगना तालवार आव मारी चिपडा वा दुकोळ आमचेर येतीत जाल्यार ह्या मंदिरा मुखार आमी तुजे मुखार उबे रावतले. अपूर्बायेचे उतार आज वाचा टायम आसता वेळार इतिहासाच्या दुसऱ्या पुस्तकांत 22:20-1 पर्यंत बरें करून वाचा. प्रत्येक 2 Chronicle chapter 20:1-9 म्हणशेर अपूर्वान वाचते जाला. ते म्हणटा की वेगना तालवार आवर मारी चिपडा दुकोळ आमचेर येती जाल्यार आमी ह्या मंदिरा मुखार आनी तुज्या मुखार उबे रावतले. कित्याक तुजें नांव ह्या मंदिरांत आसा तुजें नांव ह्या मंदिरांत आसा आनी आमच्या अडचणेंत आमी तुका उलो मारतले आनी तूं आमकां आयकतलोय आनी आमकां निवारतलोय. एंडाचे उतार पळया वळी आमकां प्रत्येक तरान
9 म्हणटा 9:11 कित्याक तुझें नांव ह्या मंदिरांत आसा आनी आमच्या अडचणेंत आमी तुका उलो मारतले हांव आनी तूं आमकां आयकतलोय आनी आमकां निवारतलोय. मोगायशानो आमचो ते निवारचे तसलो देव जावन आसा. आमचो देव आयकोवंचे आमचे मागणे आयकोवंचे तसलो देव जावन आसा. त्या खातीर त्या देवा अर्घा दिवंक जाय, वाकाणी दिवंक जाय, स्तुती करूंक जाय, होगोळ सोंक जाय. म्हणजे एक घडी आमचे दोळे दामून त्या देवा अर्घा दिवया. बापा सकाळीच्या वेळा तुका आमी अर्घा दिता बापा. हो दीस तुवेंच आमकां दिलाय बापा. तुवें आमकां राखून व्हेलें, सांबाळून व्हेलें आनी आमकां चलोवन व्हरचें तुवें जावन आसाय बापा. खंयच्या वस्तून न्ही, आमच्या बुदवंतकायेन न्ही, आमच्या जाणवायेन न्ही, आमच्या पयशांनी न्ही, आमच्या बळांनी न्ही. तूं आमचो देव. सर्ग तुवें रचलाय, संवसार तुवें रचलाय. आमच्या खातीर निदानाय जमेनी तसलो देव तूं जावन आसाय. तुवें आमकां राखलाय, सांबाळलाय बापा. हे दिसा खातीर परतून एपटी काळजात हांव तुका अर्घ दिता, वाकणटा, दिनवासता. म्हज्या मोगाचनो प्रत्येक तरान मांडण्याच्या पुस्तकांत 23 वळी 20 आनी 6 एकडे वाचया. प्रोवर्ब चॅप्टर 23 वर्स 26 एकडे वाचया आनी म्हणटा उतार. म्हज्या पुता तुजें काळीज म्हाका दी. काळीज म्हाका दी. एक ल्हानशें उतार म्हज्या मोगाचनो. आज जण एकल्या म्हणटा म्हज्या पुता तुजें काळीज म्हाका दी. आमी खंय दवरला आमचें काळीज? खंयच्या सुवातेर आसा आमचें काळीज? आज प्रत्येक तरान मॅथ्यू चॅप्टर 6 वर्स 21 म्हणटा की जंय तुजे दिर्वे आसा थंय तुजें काळीज आसा. आमचे दिर्व्या लागीं आमचें काळीज आसा गे ना. सगळो दीस वर्सां परत आमचें काळीज बुडलां गे. इंस्टाग्रामार आमचें काळीज बुडलां गे. जावं फुरो थोडी वस्तू न्ही, जावं फुरो बुलोवण्यांत ह्या पातकाच्या संवयेंत आमचें काळीज आज त्या सुवातेर हो नोवन आसा गे. आज जण एकल्या सकाळीच्या वेळा आज उतार म्हणटा गे. परतून वाचया घडी. म्हज्या पुता तुजें काळीज म्हाका दी. काळीज म्हाका दी. तुज्या काळजांत जायते घाय पडला जावं फुरो, जायते दूख आसा जावं फुरो, भिरांत आसा जावं फुरो, जावं फुरो कावचिणी आसा जावं फुरो, जावं फुरो इराराय आसा जावं फुरो. आज तो देव म्हणटा म्हज्या पुता तुजें काळीज म्हाका दी. तुजें काळीज म्हाका दी. आज म्हणटा परतून एपडे पळय किर्तनांत 29 आनी 4 ओळी 19 म्हणटा की साम चॅप्टर 94 वर्स 19 आमकां म्हणटा की म्हज्या काळजांतले आकांत सडटा म्हज्या काळजांतले आकांत सडटा आसतना तुजी बुजवण म्हज्या आत्म्याक संतोष दिता. तुजी बुजवण म्हज्या आत्म्याक संतोष दिता. परतून एकडे वाचया आमी. म्हज्या काळजांतले आकांत सडटा. म्हज्या काळजांतले आकांत सडटा आसतना तुजी बुजवण म्हज्या आत्म्याक संतोष दिता. तुजी बुजवण म्हज्या काळजांतले आकांत हर एक दिसा आमच्या काळजांत आकांत सडोन आसा. कितें जाता आज म्हज्या भुरग्यांक कितें जाता? तपास जाता गे, पारगांवांत वेता गे. आज म्हजी पिडा खंयचो रिपोर्ट येता? आज कितें जावन आसा? खंयच्या स्टेजीर पावला? हे सगळे चिंता आसतना म्हज्या मोगाचें उतार परतून वाचचें घडी. उतार म्हणटा गे म्हज्या पुता म्हज्या काळजांतले आकांत म्हज्या काळजांतले आकांत सडटा आसतना म्हज्या काळजांतले आकांत सडटा आसतना तुजी बुजवण म्हज्या आत्म्याक संतोष दिता. बुजवण म्हज्या आत्म्याक देवाची बुजवण आज आमच्या आत्म्याक शांती समाधान लाभे. त्या खातीरच म्हज्या मोगाचें देवाचे उतार आमकां भोव आपुरबाय म्हणटा म्हज्या पुता तुजें काळीज म्हाका दी. तुजे दोळे म्हज्या वाट्याचेर लायलेले आसूं दी. हर एक दिसा म्हज्या वाट्याचेर तुजे दोळे लायलेले आसूं दी. परतून म्हणटा प्रोवर्ब चॅप्टर 4 वर्स 23 पळय देवाचे तर म्हणटा मांडण्याच्या पुस्तकांत 24 वळी 23 एकडे वाचया आमी. भोव जतनायेन तुजें काळीज राख. भोव जतनायेन तुजें काळीज राख. भोव जतनायेन दिर्वे खंय आसा तुजें काळीज थंय दवर नाका. तुजे दिर्वे तुजो सोमी सोडवंदार ह्या सकाळीच्या वेळा जावं दी. तुजे काळीज त्या सोम्या लागींच एक सवन आसूं दी. त्या खातीर मागूंक जाय एक निर्मळ काळीज. दावीद कीर्तन पळया साम 51 वर्स 10. एक निर्मळ काळीज म्हाका रसून दिये देवा. उठल्या तक्षण म्हणा एक निर्मळ काळीज. वायटा बुळच्यात असले न्ही. म्हज्या काळजांत राग द्वेष मसोर घात अन्याय दवरून घेवन कुसोवचे तसले न्ही. एक निर्मळ काळीज ह्या सकाळीच्या वेळा म्हाका रसून दिये देवा. एक नवो थीर आत्मो आज म्हजे भितर घाल. एक नवे काळीज, एक निर्मळ काळीज, देव भिरांतीचे काळीज, देवाच्या मोगान लासलेले काळीज मुझे जावं दी. उद्धार काळीज मुझे जावं दी.
म्हज्या मगाच्यान परतून वाचया प्रॉवर्ब चॅप्टर 4 वर्स 23 परतून इकडे वाचया आमी भोव जतनायेन तुजें काळीज राख जतनायेन तुजें काळीज राख कित्याक तांतू आसात जिविताच्यो झरी तांतू आसा जिविताची झरी हर एक दिसा म्हज्या काळजांत जिविताची झरी आमी अनुभव करूंक जाय जिवीत कोण जो आसा तो जेसू जिविताची झरी म्हज्या काळजांत सदांनीच हांवें अनुभव करूंक जाय परतून प्रॉवर्ब चॅप्टर 4 वर्स 4 आमकां म्हणटा मान्याच्या पुस्तकांत 24:4 एकडे वाचया आमी ताणें म्हाका शिकयलें आनी म्हाका म्हळें म्हजी उतरां तुज्या काळजांत धर पळय म्हजी उतरां तुज्या काळजांत दवर म्हजे आदेश पाळ आनी तूं जियेतलोय म्हजी उतरां तुज्या काळजांत दवर काळजांत जागोवन दवर त्या खातीर म्हज्या मगाची देवाचे उतार जिवे क्रियात्मक देवाचे उतार सकत आसा पदवी आसा ते उतार खंय दवरूंक जाय आमच्या काळजांत ते उतार खंय दवरूंक जाय आमच्या जिबेच्या तकलेर ते उतार खंय दवरूंक जाय आमच्या मोतीन त्या उतरांतच आज बुधवार दीस आराम करया सांफरो केदे व्हडले समस्या आमच्या जिवितान येते आसा खंयची सांकळ्यो आमच्या जिवितान येवन पडते आसा जाल्यार हे सगळे समस्या हे सगळे सांकळेतां आमचो देव आमचो स्वामी आमचो सडवंदार आमचो जीवदातर आमकां निवारतलो आनी राखतलो त्या खातीर आज देवाच्या उतरान हो बुधवारचो दीस आमी आराम करया देवाच्या उतरान आयचो दीस आमी सुरू करता आसतना देवाचे उतारच आमकां सुटका आनी सडवण लाभयता त्या ती सकाळीच्या वेळा म्हणा जेजू बळ्या आनी खालत्या काळजाच्या कर काळीज म्हजें तुज्याच काळजा सारकें आज म्हजें काळीज हांव तुका दिता म्हज्या काळजांतली सगळें उणेपण पयस कर देवा आज पळय कितलें शांती समाधान तुमकां लाभतलें मात धैर्य मेळटलें कित्याक तो जेजू तुमच्या सांगात आसा इकडे दोळे धांपी आमच्या मोगाच्यान ह्या मागण्यांत हांवें भाग घेता आसतना सगळी तुमची गरजो सुमेच्या त्या सरेंडर कर ह्या वेळार सगळें तुमचें उणेपण तुमची खंत बेजाराय तुमची अस्कतकाय सगळे सुमेच्या त्या सरेंडर कर ह्या वेळार ताच्या नांवान हो दीस आमी आराम करया ताका अर्घ दिवन म्हणया ताच्या हातांत हो दीस आमी समर्पित करया वै सुम्या जेजू जेजू त्या जेजूचे विश्वासदार म्हणया वेळा सुम्या म्हजे काळीज हांव तुका दिता तुज्या अमोलीक रक्तान म्हाका नितळ कर जेजू आज सलवणे वय जिवितार येवन आसा आज जांफरो खंयच्या ट्रिटमेंटाक तुवें वेते आसाय जांफरो आज खंयचो रिपोर्ट काडूंक तूं वेते आसाय आज देवाचे उतार तुज्या जिबेर आसूं दी आज देवाच्या उतरांत जीव आसा साम 80:7 म्हणटा तळबराच्या सर्वेस्परां आमकां परतून वयर काड तुज्या मुखार परतून आमचेर फांकून दी आनी आमकां सडवण मेळटली तळबराच्या सर्वेस्परां आमकां परतून वयर काड तुझ्या मुखार परजण आमचेर फांकून दी आनी आमकां सडवण मेळटली वय आमकां सडवण मेळटली जांफरो खंयच्याय टेस्टाक वयता जांफरो किमो घेवंक वयता आसा जांफरो ऑपरेशन आसा जांफरो डेंगू जावन आसा जांफरो मलेरिया वायरल फिवर जांफरो हार्ट अटॅक आयला जांफरो आज जांफरो खंयची पिडा तुवें कुडीत काम करता तो कांय सुखाना जांफरो गँग्रीन जाला जांफरो जेजू क्रिस्ताच्या पवित्र नांवाद्वारे देवाच्या उतराच्या बळान तळबराच्या सर्वेस्परां आमकां परतून वयर काड तुज्या मुखार म्हणसो परसण आमच्या फांकू दी आनी आमकां सडवण मेळटली जांफरो लोनाक एप्लाय करून वयता जांफरो नवो बिझनेस हात घालता जांफरो तुज्या बिझनेसार उदरगतपण ना जांफरो देवाच्या उतराचेर पातयेणी दवर त्या उतराचेर भरोसो दवर तुज्या मोतीक समाधान मेळोव दी हाताखाली कामां पोता पावोव दी ल्हान भुरग्यांक आशिर्वाद जेजू फाव करून दी हेच्या दिसा जेजू तांकां जाणवायन भरोव दी शिकिल्ले मोतीक उरोव दी तरणाट्यांक हाताखाली कामां पोता पावोव दी तांचे जिवीत उदरगतीचें जावं दी वायटांत तो जेजू तांकां राखून दी सांबाळूं दी तूं भायर येता आसतना तूं भितर येता आसतना तोच सर्गेचो बाप जेजू क्रिस्ताच्या नांवान तुका राखून दी सांबाळूं दी एक्सिडेंट जाता अवघड जाता अनहूत जाता वदळ जाता आवर जाता कठीण पावस जाता सगळ्या मारेकार पिडेन जावन बस जेजू आमकां राखून दी आनी सांबाळून दी सुम्या आमी सकाळीच्या वेळार तुजें नदर लावन मागता साम 80:7 तळबराच्या सर्वेस्परां
आमकां परतून वयर काड तुज्या मुखामळाचो परसळ आमचेर फांको दी आनी आमकां सडवण मेळटली आनी आमकां सडवण मेळटली आनी आमकां सडवण मेळटली आनी आमकां सडवण तुज्या नांवान मेळटली आमेन म्हज्या मोगाचें न्हू हांगाचे दोन टेस्टिमनी आमी आयकुया त्या सुम्याक आमी अर्घ दिवया प्रेज द लॉर्ड. डॉन रेबेरो म्हणलो भाव आपली साक्ष दिवंक आशेता. तो म्हणटा म्हजे होली फॅमिली हॉस्पिटलाचे काम सुकल्ले ते दाडा हांव मस्त खंतीन बुडल्लो तेदना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक म्हजे खातीर मागोवंक विनंती केल्ली आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतर किर्तनांत अध्याय 9:9 हांव सदांच व्हडा भावार्थान उसार नाशिल्लो. तशेंच 3 ते 4 वरांच्या लायव्ह सक्रामेंताच्या आराधनांत दिंबयेर पडोवन मागो नाशिल्लो. आतां म्हाका एक बऱ्यांतलें बरें काम फावो जाला. इतलें व्हडलें आजाप म्हज्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हज्या चेडवा पासत हांवें USA विजा जावचे खातीर मागोवंक विनंती केल्ली आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच उसार नाशिल्ली. तशेंच 3 ते 4 वरांच्या लायव्ह सक्रामेंताच्या आराधनांत दिंबयेर पडोवन ताचे खातीर मागो नाशिल्ली. आतां ताका विजा मेळोवन ते USA ताच्या घरकारा सांगाता पावला. इतलें व्हडलें आजाप म्हज्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. 5 बसवण्यो आमी जण एकले उत्सार्यान दोन टेस्टिमनी आमी आयकुया. प्रवर्ब चॅप्टर 16 वर्स 3 तुझे काम सर्वेस्पराच्या अधीन कर आनी तुझे योजन्यो सफळ जातल्यो. साम चॅप्टर 149 वर्स 4 कित्याक सर्वेस्पर आपल्या परजेचो मोग करता दुबळ्या धाकट्यांक तो जैतसो मोगोर दिता. साम चॅप्टर 94 वर्स 14 सर्वेस्पर आपल्या परजेक सोडचो ना आपल्या दायजांक तो सांडचो ना. साम चॅप्टर 86 वर्स 10 कित्याक तूं एकलोच व्हरतो विजमिता तूं करताय तूं एकलोच देव. साम चॅप्टर 80 वर्स 3 देव आमकां परतून वयर काड तुज्या मुखामळाचो परजळ आमचेर फांको दी आनी आमकां सडवण मेळटली. प्रेज द लॉर्ड. जॉसलीन पिंटो म्हणली एकली भयण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हाका म्हज्या गांवांतावन UKक रिलोकेट करूंक आशिल्लें तेदना हांव कशें रिलोकेट करचें म्हणून चिंतून आशिल्लीं. ते दाडा हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक म्हजे खातीर मागोवंक विनंती केल्ली आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच व्हडा भावार्थान उसार नाशिल्लीं. तशेंच 3 ते 4 वरांच्या लायव्ह सक्रामेंताच्या आराधनांत हांव दिंबयेर पडोवन मागो नाशिल्लीं. आतां म्हाका UKक रिलोकेट करचो अवकाश फावो जाला आनी तशेंच हांव म्हज्या कुटुंबा सांगाता आतां संतोशान जियेते आसां. इतलें व्हडलें आजाप केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हज्या धुवेक ब्युकल सर्जरी जावची आशिल्ली. डॉक्टरान आमकां ती सिरियस सर्जरी म्हणून कळयल्लें. ते दाडा आमी सक्कड खंतीन बुडुल्ल्या. तेदना आमी डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतर जेरेमिया अध्याय 30 आनी 3 वर्सो आमी सगळां व्हडा भावार्थान रात आनी दीस म्हणल्या बरी उसार नाशिल्ल्या. तशेंच 3 ते 4 वरांच्या लायव्ह सक्रामेंताच्या आराधनांत आमी दिंबयेर पडोवन मागो नाशिल्ल्या. आतां ताची सर्जरी कांयच अडकळ नासतना बऱ्या तरान जाल्या. इतलें व्हडलें आजाप म्हज्या धुवेच्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. मोगाचें जेजू क्रिस्तच्या नांवान आयचो दीस म्हजो आनी तुमचो जण एकलोसो दीस सफळ जाल्लो आशिर्वादीत जाल्लो बेसांव आनी बरलो जावं दी. उतार म्हणटा साम 80 वर्स 7 दळबराच्या सर्वेस्परा आमकां परतून वयर काड तुज्या मुखामळाचो परजळ आमचेर फांको दी आनी आमकां सडवण मेळटली. तुज्या मुखामळाचो परजळ देवाच्या मुखामळाचो परजळ जण एकल्याचेर फांकोन आज आमची मुखामळां परजळ दी. शांती समाधानान शिव तो जेजू आमकां आदार दिवं दी. त्या खातीर एक उतार आज बऱ्या रितीन भायर दवरूंक जाय. साम 80 वर्स 7 कोणाक एक उतार धाडा मेसेज करा कित्याक देवाच्या तुरांत जीव आसा. तांच्या मुखामळारी सुम्याच्या मुखामळाचो परजळ फांको दी. तांचे मुखामळ परजळ्ळे जावं दी परजळ्ळे जावं दी. म्हज्या मोगाचें देवाक आज आमी अर्घ दिवया. आज दनपारां प्रत्येक तरान 3 ते 4 विशेष रितीन भुरग्यां खातीर तरणाट्यां खातीर विशेष आराधन जावन आसा. तांच्या फुडारा खातीर आमी मागया पवित्रात्म्यान भरचे खातीर मागया. ल्हानसो उपास नाजाल्यार एक आमच्या पदानामान बरे प्रत्येक दनपाराच्या आराधना खातीर करया.
तशेंच म्हज्या मोगाचेनो फाल्यां ब्रेस्तार 1 तावन 6 वरां पवित्र सक्रमेंत विनवण्या खातीर भायर दवरतले हांव 3 तावचे सेम लायव्ह आसतले आनी तशेंच कावन्सिलिंगाक हांव बसून आसतलो सांजे 7 तावन 9:15 चवथ्या दिसाची जेरिको प्रेयर जावन आसा त्या खातीर विशेष आराधना म्हयन्याचो पयलो ब्रेस्तार विशेष रितीन ह्या सगळ्या म्हयन्या खातीर मागतले भुरग्यां खातीर तरणाट्या खातीर सेकंड थर्सडे आराधना आसा फाल्यां तुमच्या उदरगत्या खातीर फायनान्स ब्लेसिंगा खातीर 7 तावन 9:15 वरां विशेष आराधना तशेंच शुक्रारा म्हयन्याचो पयलो शुक्रार जावन आसा सकाळी 10 वरां तावन 3 वरां पर्यंत सेंट जॉन द इवांजेलिस्ट चर्च मरोल त्या सुवातेर विशेष अर्गा वकाणी शिकोवण मिसाचें बलिदान आनी पवित्र सक्रमंताचें आराधना आसतलें म्हज्या मोगाचेनो प्रत्येक तरा माग्या आज दनपारां 3 तावन 4 सांगाता मेळया आनी त्या येवकरिस्तान सोम्याची दैवी सकत आमी अनुभव करया आमेन परतच्या टेस्टिमनी आमी आयकुया प्रेज द लॉर्ड. एकलो भाव आपली साक्ष दिवंक आशेता. तो म्हणटा हांवें काम करच्या ऑफिसांत पुलीस रेड जाल्लें आनी म्हज्या कडेन जाय असले डॉक्युमेंट्स नातल्यो तेन्ना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक म्हजे खातीर मागोवंक विनंती केल्ली आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच व्हडा भावार्थान उसार नाशिल्लो. तशेंच 3 तावन 4 वरांच्या लायव्ह सक्रमेंतच्या आराधनांत हांव दिंबयेर पडोवन मागो नाशिल्लो. पोलिसांनी म्हाका कांयच प्रॉब्लेम करनासतना म्हजी सिवील आयडी म्हाका पाटी दिल्या. इतलें व्हडलें आजाप केल्ल्या धन्य देवाक हांव काळजान तावन अर्गां दितां. प्रेज द लॉर्ड. मेरी रेबेल्लो म्हणली भयण साकिनाका तावन आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हजें घर बऱ्या मोलाक विकोन वेच्या खातीर आनी म्हाका एक बरें घर फावो जावचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक म्हजे खातीर मागोवंक विनंती केल्ली आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच व्हडा भावार्थान उसार नाशिल्लीं. आतां म्हजें घर बऱ्या मोलाक विकोन वचून म्हाका एक बरें घर धन्य देवान फावो केलां. इतलें व्हडलें आजाप म्हज्या जिवितांत केल्ल्या धन्य देवाक हांव काळजान तावन अर्गां दितां. प्रेज द लॉर्ड. कोडयाळटावन एकली भयण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हजो पूत 1.5 वर्सां तावन काम नासतना घरा आशिल्लो तेन्ना म्हाका एकल्यान डिवायन मर्सी पंगडाचें लिंक दिल्लें आनी हांव तें सदांच आयकोन आशिल्ली आनी तशेंच डिवायन मर्सी पंगडाक हांवें पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव आनी म्हजो पूत व्हडा भावार्थान दीस रात म्हणल्या बरी उसार नाशिल्लें हांव. आतां म्हज्या पुताक एक इंटरव्यू फावो जाला आनी बरें काम आतां ताका फावो जालां. इतलें व्हडलें आजाप केल्ल्या धन्य देवाक हांव काळजान तावन अर्गां दितां. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हज्या धुवेक बऱ्यांतलें बरें काम फावो जावचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार आमी सदांच व्हडा भावार्थान उसार नाशिल्लें हांव. आतां ताका एक बऱ्यांतलें बरें काम फावो जालां. तशेंच म्हजी दुसरी साक्ष म्हज्या पुताक एका बऱ्या इस्कॉलांत एडमिशन जावचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार जनवाय अध्याय 7 वळी 7 हांव सदांच व्हडा भावार्थान उसार नाशिल्लीं. तशेंच 3 तावन 4 वरांच्या लायव्ह सक्रमेंतच्या आराधनांत आमी दिंबयेर पडोवन मागो नाशिल्लें हांव. आतां ताका एका बऱ्या इस्कॉलांत एडमिशन जालां. इतलें व्हडलें आजाप म्हज्या भुरग्यांच्या जिवितांत केल्ल्या धन्य देवाक हांव काळजान तावन अर्गां दितां. अर्गां तुका सोम्या जेजू. होगळाक तुका सोम्या जेजू. महिमा तुका सोम्या जेजू.